कित्याक आमच्या रोमन कॅथलिकांनी आमकां इंडियाक इल्लो पयलो जावन आपुस्तक जावन आसा थॉमस तांचे फाटला राजी तशी ते त्या टायमार तेंची तें सांगता आमचे ते गोवालेचे ते तुम्ही आता केल्या तुमचे वीस स्टार्टिंग मारता आमचे मॉडल प्लेयर्स शॉर्ट डिफरन्स काय आम्ही ॲक्च्युली देवाला किंवा उलटा मदत करतो पहिले तुमच्या तसेच झालं आमच्या अर्थीत आणि त्यामुळं आमचं सर तर तसा तुमचं 2018 ते केले म्हणून तुमकां हेचेर एक्सप्लेन करता आमचे आदीं तुमचे कॅथलिकांनी तशें जालें सेकेंड वॅटिकना पयलीं कशें आसलें पयलें आल्तारीक फूड कर नंतर मागणें मीस आनी आसलें तशेंच आतांगी आमचे त्या तरेतीरच आसा आनी हांगासर तुमकां कळी जाता हे आल्तार हांगासर थंयसर त्या सायडीक आनी 12 अपोस्तलांच्या बाबतीन थंयसर 12 कॅन्डल्स आसात हांगासर सगळ्या जिविताचे जेजूच्या जिविताचे कडी आसा हांगासर बरी कसली हाडिल्ले जल्माचे बाल्तीम लास्ट सप्पर मागीर निमाणे जेवण मागीर पुरसाचे मागीर मेल्ल्यांचो पुनर्जीवन कोण जाल्लो आनी पेंतकोस्ताचे इतले सकयल एका आयकन्स म्हणून सांगतात हे आर्ट फॉर्म न्ही आयकन्स म्हणल्यार ते जाल्यार आमकां 3D इफेक्टाचे हें आसचेत ते हें जावन आसा आमचो तो एकलो फादर अश्विन फर्नांडीस म्हणून आसा तो आयकनोग्राफिस्ट इंडियांत ट्रेंड आयकनोग्राफिस्ट तो एकलोच आसतो आनी ताणें ही पुरा हें कर दिल्लें जावन आसा आनी तिशीन आमचे तमसा तिशील आल्तारीचे एक काडयेत दुनिया थंयसर आमच्या इगर्जीचो फावंडर बिशप अल्वारिस म्हूण ते एक्चुली गोंयचे ताणें हांगासर येवन हे इगर ताणें स्थापीत केल्ले ते आर्च बिशप जावन आसले गोवा मागीर इंडिया आनी रिलिक्स म्हणल्यार लागता आनी रिलीक हाडा थंयसर ते अल्वारिस बिशप अल्वारिस म्हणून त्या वेळार तांणी इतले इन्फॉर्मेटीव आसले तांचें इन्फॉर्मेशन आसलें म्हणल्यार ऑल ओवर द वर्ल्डाचे हें आसलें सुमार 5 कितें जर्नल्स तांणी हें केला सुमार 7-10 बूक बरयला तांणी त्या वेळार आनी सगळ्यांतल्यान तुमी पात्योंजनांत श्रीलंकांत फिलिपिन्सांत युकेंत मागीर हांगा जाल्यार की तशेंच आमच्या ब्रह्मवरांत मागीर तूतुकुडी तमिळनाडूचो तूतुकुडी तिरुचिरापल्ली केरळांत आनी जायते लागीं इवन बॉम्बे आनी सगळ्यांनी धांवडकान सुवात आनी परगट करून त्या वेळार सुमार 5,000च्याकूय चड फॅमिलीसांक देवाची सुवार्थ परगट केल्ले मनीस ते जावन आसा आर्च बिशप अल्वारिस मात जुलियस समोर आनी तेंच्या सांगातात आमच्या हांगा ब्रह्मवरांत येवन सेवा भेटयले जावन आसात हे फादर नारायणा भुरगीं भुरग्यांक संत वर्साचे गुरू कापानार काडटा हे आनी काडटा आनी हेंच्या फाटीर देवानंत खुरीस उद्देश केलो तितले एक पवित्र जिणीची याला जावन आसा फादर नॉरन्ना आरझेड नॉरन्ना रिपीट कर हांगासर तांणी इतलें बरें जिवीत जियेलें की म्हणल्यार तांणी सरच्या 2 वर्सां तांच्या फाटीर खुरीस उद्देश केले कळ्ळें आमी सकड पांत घालता नाजाल्यार कंतांचो कुऱ्यो काडटा अशें पुरो आसा तेंच्या जिविताचेर तेंच्या जिवाचेर कुडीचेर देवान खुरीस सारकें केलें 2 वर्सां आनी तें पळयल्लें तांकां सेवा चाकरी केल्ली मनशाय आसली तांकां एक पर्सनल जावन प्रिपरेशन बुकांनी बरयला तांणी सुमार 7-8 बूक तांणी त्या वेळार बरयले जावन आसा आनी हांगाच्या लोकांक इतले एज्युकेट केल्ले की म्हणल्यार तांणी फवाडटान दंडान अशें जायत्या रितीन तांणी
हांगाच्या लोकांक सांगात दवरून 47 वर्सां त्यांच्या नांवार जायती केले मध्यस्थिकेन जायते आजापा आनी घडते आसा ताका हांवी एक हे जायते आमच्या जिवितांत त्यांचे केले मध्यस्थिकेन त्यांच्या विनवणेन जायते नांवाला आजापा घडते आसा तांचो फोंड थंयसर आसा वचून येयला ते पळोवन येयलात की थंयसर वेताना उमो कान घेवन वचा कित्याक थंयसर तांकां मातयेक लायिल्ले जावन आसा आनी तशें एक बागीची न्ही जियेल्ले फादर नोराना जावन आसा तशेंच आमच्यांत जे कोणें सेवा भेटयल्या फादर दामिया लोपेज ते 1889 तावन 1990 पर्यंत 1910 पर्यंत ताणी सेवा भेटयले तशेंच फादर कोशी म्हणून ताणी 1915 तावन 1953 पर्यंत पहिल्या वळी संघातपणाचे एक बरो अनुभव हांगासर जावन हांगासर आयिल्ल्या हर एक भावाक तेंच्या आशिर्वाद तुजो प्राप्त आपट आनी एक एकल्यान बेसांवांनी व्हरतला तुज्या देवतर्फाचे भेट दिल्या आमकां परत्या आशिर्वादान मेळटा सरेस्परा आदी म्हाका जावन कितें सांगलें जेरुसलेमाच्या देवतर्फा वचून भेट दिया आमी तशेंच आमी हांगासर आयिल्ल्या ह्या सर भुरग्यांचे तुज्या आशिर्वाद घे आनी बेसांवाचो शिवण तुमचे तूं वोत केले परत जे कितें जे बेसांव आसा सकट तूं जारी कर प्रत्येक जाण तांच्या एग्जाम पर्यंत भुरग्यांचे बेसांव दी तुज्या आवय बापायचे तशेंच हांगासर आयिल्ल्या एक एकल्याचे नांव आशिर्वाद दी जेजू तुजे वेळी आमी कितें तुमचो सर्व सहकार्य तुमकां पडटा एक फोटो काडया